मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमचे मदल्या कोणाक सांत वो सांतीण जावंक जाय हो प्रस्न आयकता आसतना तुमी हांसतात आसतलीं, तुमी म्हाका पळयतात आसतलीं. मोगाचेनो होच प्रस्न हांवें तरणाट्यांक शिबी दिता आसतना केल्लो. सगळीं तरणाटीं म्हाका पळयत रावलीं. हांवें एका तरणाट्या फुड्यान वचून ताका विचारलें, तुका भाग्यून जावंक जाय, तुका सांत जावंक जाय. ताणें ना म्हणून सरळ सांगलें. तेन्नाच हांवें मोगाचेनो पाप सायब फ्रांसीस हाणें आमकां एक चीट बरयल्या, अपोस्तोलीक चीट बरयल्या, अपोस्तोलीक शिटकावणी दिल्या, गांवते ते एत एक्झुल्ताते. आनी तातूंत पयल्याच आविस्वरान एका बाजारांत गेलोल्या ओस्तोऱ्याची खबर करून भाग्यवंतपणाचो अर्थ सजमोवन तो सांगता. होच अर्थ त्याच तरणाट्याक सांगतच ताका हांवें परतून विचारलें, तुका भाग्यवन जावंक नाका? ताणें रोखडेंच हय म्हळें. इश्टा इश्टिणीनो, वर्सान वर्स नोव्हेंबराच्या पयलेर पवित्र सभा सगळ्या सांता भक्तांचो दीस समारंभता. आनी हो दीस आमकां सगळ्या कातोलिकांक खूब म्हत्वाचो. पूण आमचें भाग्यवंतपण मोगाचेनो न्हयच फकत एकाच दिसाक. आमकां सगळ्यांक भाग्यवन जावचें आपोणें आसा. म्हणटच आयज हांव एक दांवत नदर मारूंक सोदतां आमच्या भाग्यवंतपणाच्या आपोण्याचेर. न्हयच फकत एका दिसाचें आपोणें, पूण आमकां हें आपोणें आमी जिवंक जाय, ह्या आपोण्यांत आमी वाडूंक जाय, हेच नदरेन हो नियाळ हांव फुडें व्हरतां. हो दीस आमी केन्ना समारंभूंक सुरू केलो. 4थ्या शेंकड्याचे सुरवेक सगळ्या रोग साक्षांचो उगडास करपाची पद्दत आसली. 7व्या शेंकड्याचे सुरवेक वायटकारांनी अनुक्रमान म्हणजे सक्सेसिवली धर्नीपणा निकीपणी सुवातेर म्हळ्यारूच काटेकुंबांनी हल्लो केल्लो तेन्ना पाप सायब बोनिफास चवथ्यान सुमार 28 कॉरेटांची गाडी भरून हाडां रोमी सर्व देवा मंदिरांत परतून निकीपिली. तेन्नाच त्याच पाप सायबान हें मंदीर क्रिस्ती इगोर्ज म्हूण परतून ताची भेटवणी करता आसतना सायबीण मांच्या आनी सगळ्या रोग साक्षांच्या मनाक ती भेटयली. जायते सांत भाग्यवंत मनीस अशें म्हणटात, ह्या सुवातेक मान करपाचें पाप सायबाच्या मनांत आसलें. सगळ्या भक्तांक थंयसर जागो दिवपाचो पाप सायबाच्या मनांत आसलें. पूण सगळ्या सांता भक्तांची परब केन्ना समारंभूंक सुरू जाली हे विशीं सारकी आमकां तारीख मेळना. उदेंतीच्या पवित्र सभांनी इगोर्ज मातांनी तर पवित्र आत्म्याचे येण्याचे परबे दिसाक, परबे उपरांतल्या पयल्या आयताराक हो दीस समारंभताले. पाप सायब ग्रेगरी चवथ्यान 835 वर्सा नोव्हेंबराच्या पयलेर ही परब समारंभूंक आदेश दिलो म्हूण इतिहास सांगता. देखून आयज पासून आमी ही परब नोव्हेंबराच्या पयलेर समारंभतात. आमच्या भाग्यवंतपणा विशीं देवाचें उतर पवित्र सभेची शिकवण कितें सांगता काय? पवित्र पुस्तकांत आमी सगळ्यांनी पवित्र वो भाग्यवंत जावचें म्हूण आमकां मेळटा. हांव तुमचो सर्वेस्पर आनी तुमी पवित्र जावंक जाय कित्याक हांव पवित्र, अशें आमकां लेवी शास्त्राचें पुस्तक म्हणटा. तशेंच भाग्यवंत पेद्रू हाचो आमकां उगडास करता. जेजू दोंगरावेल्या प्रवचनांत म्हणजे दोंगरावेलें प्रवचन आमकां मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 5वो, 6वो आनी 7वो आवेसर हातूंत मेळटा. आनी हातूंत आमकां भाग्यवंत जावंक शिकवण दिता. भाग्याची शिकवण दिली उपरांत जेजू अशें म्हणटा,
म्हणटोच जसो तुमचो स्वर्गीचो बाप सोपून तशींच तुमी सोपून जायात. आनी हें सांगून इश्टा इश्टिणीनो, बाग्योनपणाचेर जेजू आमचें लक्ष ओडटा. वाटिकान दुसरे विश्व सभेचो दाखलो लुमेन जेन्शूम म्हणजे राष्ट्रांचो उजवाड तर आपल्या 5व्या विस्वरान आमकां सगळ्यांक भाग्योन जावंक आपयल्यात म्हणून सांगता. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांतल्यान प्रिती मोगाचे संपूर्णायेक आमी पावून दुसऱ्यांकूय देख दिवंक जाता म्हूण ह्या दाखल्यान सांगलेलें आसा. तशेंच हांवें सुरवेक म्हणलेलें त्या भाशेन 2018 वर्साचे मार्चाचे 19वेर पाप सायब फ्रांसीस हांणी आमकां गावदेते एत एक्झुल्ताते खुशाल आनी संतोश बरी जायात हे अपोस्तलीक शिटकावणेंत तो अशें म्हणटा. पवित्र सभेंत जायते भाग्यवंत आसात. थोड्यांक पवित्र सभेन अधिकृत म्हणजे ऑफिशियली मान्यताय दिलेली आसा जाल्यार जायतीं मोगाचेनो सादी मनशां आपले लिपलोले जिणेंतल्यान आपल्या लिपलोल्या जिवितांतल्यान समाजाक नवें रूप दिवंक कारण जाल्यात. देखून तो फुडें अशें म्हणटा, भाग्यवंत जावंक फकत बिस्ब याज्ञीक वो म्हत्वाचीच जावंक जाय म्हूण ना, जायनाकात म्हणना मोगाचेनो, पूण फकत तांकांच तें भाग्यवंतपण अशें सांगना. हें सांगून तो एके बाजारांत गेलेले वस्तुरेची देख दिता आनी ल्हान ल्हान करण्या वरवीं आमी भाग्यवंत जावंक जाता म्हूण आमकां सांगता. हांव म्हणटलों, भाग्यां मातेवाच्या शुभ वर्तमानान जेजूची शिकवण मेळटा ती आनी दोंगरावेल्या प्रवासांचो पयलोच भाग म्हणजे भाग्यां. तातूंत ती भाग्यां आमकां भाग्यवंतपणाक वाट दाखयतात. भाग्यवंतपण जडूंक जेजू आमकां नमुनो जाता म्हूण पवित्र सभा भर दीत आसा. जेजूच्यो शिकवण्यो खास तरेन दोंगरावेल्या प्रवचनाचो पयलो भाग हांवें म्हणल्या त्या भाशेन भाग्यां आमकां आदार दितात. मोगाच्या इश्टा इश्टिणीनो, जेजून फकत सेरमांव करूंक नात, पूण आपल्या जिवितांत शिकयल्ली शिकवण ताणें खास पाळल्या. आमचे आदीं सोंपून गेलोली सांत आनी सांतिणी जाल्यात ती मोगाचेनो सदांच तांणी देवाक पयलो जागो दिलो. खुशे मनान गरीब जालीं, फकत देवाचेरूच पात येवन ती जियेलीं. आपल्या पातकां पासत तांणी रुदन केलें. जिवितांत येतली परिस्थिती मानून घेतली आनी सट्ट करून चाळवंक नात, बोलेपण आपणायलें. प्रमाणीकपणाचें जिवीत जिवन दयाळ जालीं. नितळ जिवीत जियेलीं. शांती अनुभवून दुसऱ्यांक शांतीचीं आतयारां जालीं. शेवटाक मोगाचेनो प्रमाणीक जिविताक लागून तांणी कश्ट पिडापीड सोंसली. आनी पाप सायब फ्रांसीस म्हणटा त्या भाशेन आनी जेजूय आमकां सांगता त्या भाशेन खुशाल आनी संतोश भरीत ती जाले. आमी मोगाचेनो जेजूची पाटलावदारां म्हणटच असलें जिवीत जिवंक ही भाग्यां आमकां आपयतात. हांव सदांच म्हणटा आनी पवित्र सभेचें आपोवणें तें आमकां सगळ्यांक भाग्यवंत जावंक आपयल्यात. तुमकां आपोवंक नात, आपयल्यात. आमकां सगळ्यांक हें आपोवणें आसा मोगाचेनो. आनी हें पवित्र स्नान घेतलेल्याचें आपोवणें. हें आपोवणें जिवंक आमी देवा संबंदान वाडोवन जेजूची शिकवण खास करून दोंगरावेलें प्रवचन आमचें करूंक जाय. आमकां म्हळ्यारूच भारताक फकत 7 सांत सांतिणी फावो जाल्यात. गोंजालो गार्सिया वसयचो, भाग्यवंत आल्फोन्सा केरळाची, भाग्यवंत इफ्रेसिया, भाग्यवंत एलियास चावारा हींय बी केरळाची. आनी आमचे मातयेंतलो मोगाचेनो आमचोच भाव आमचोच पूत भाग्यवंत जुझेवाज, कोलकाताची भाग्यवंत तेरेस आनी परतून केरळाची मोगाचेनो मारियम त्रेसिया. इतलींच पुरो? जायतीं सांत जावचे वाटेर आसात. आमचो मानेवंत आंगनेल आसा. त्याच बरोबर आमच्या गोंयांत धर्मीक संस्था स्थापन केलेले. पिलाचे संस्थेचो घडणार पाद्री बेंटो मार्टिन्स, सांकवाळचे होली फॅमिली संस्थेचो घडणार पाद्री फाउस्तीन डिसोजा, हॅन्डमेड्स ऑफ क्रायस्ट ह्या कालांगूटच्या माद्रीचो संस्थेचो स्थापणार फादर हेरकुलान गोन्साल्वीस, FMCK ही संस्थेची घडणार आमची गोंयकान भयण मादर ब्रिचेट सिक्वेरा सालिगांवची ती. तशेंच भाग्यवंत जुझेवाजा बरोबर मिसावांत आदार केलेलो फादर जाक्वेम गोन्साल्वेस दिवाडेचो.
ही सगळीं भाग्यवन जिवीत जियेल्यात. आमचेय मदीं मोगाचेलो जायतीं जाणां आसात जेजू सांगता तसलें जिवीत जियेतात. खूब बरें दिसता. नाजाल्यार वर्सान वर्स नोव्हेंबराच्या पयलीर सगळ्या सांता भक्तांचो दीस आमी समोरून हांगाच आमी थांबतले. ह्या दिसाचेर हांव जाणा त्या भाशेन जायतो नियाळ जाता. तुमी जायतो नियाळ आयकला आसतलो. पूण तितल्यारूच आमी थांबलीं जाल्यार आमचें भाग्यवन जावचें आपोणें आमी जियेनात. भाग्यवनपण फकत देवाचे कृपे वरवीं आमकां फावो जाता. आमी कितें करूंक जाय? देवाच्या संबंदान वाडुया. जाता तितलो देवाक वेळ दिवया आनी उक्त्या मनान देवाची कृपा आमकां जोडून घेवया.